सर पेट्रोल इथेनॉल पेट्रोल सध्या गोंयानूय आसा ताचेर तुमचे कितें मत आसा? कितें आसा की एखादी बरी गोष्ट ती करप आसतात, एखादी बरी जेन्ना गोष्ट आसता तेन्ना ताका क्रिटिसिजम आसतात आनी त्यामुळे एक देशभर त्या हातूंतल्यान काही जाण बरे म्हणणारे आसतले, काही वायटूय म्हणणारे, पण सरकार जेन्ना एखादी गोष्ट करता ती बऱ्याक लागून करता तर आमच्या देशा भितर पेट्रोल ना आमकां आतां आमी पळयता अमेरिका आनी इराणाची युद्ध जाता, आमकां पेट्रोल शॉर्टेज जाता, म्हारग जाता आनी त्यामुळे पर्याय म्हणून आमकां ताका सोदूं जाय आनी इथेनॉल हो तेजो पर्याय आसा. सुरवातीच्या काळात कदाचित थोडोसो प्रॉब्लेम जाता, लॉंग रन त्याचो बऱ्या तरेन फायदो जातलो आनी आमच्या देशांतलो आमी जो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट जो करतात तातूंत आमकां जे पयशे घालचे पडटा तातूंत थोडेशे पयशे जर आमचे उरले आसत जाल्यार देशाक ताचो फायदो जातलो आनी त्या दृश्टीन सरकाराचे उचललेले पाऊल आसा ते डेफिनेटली ताच्या भितरले सुदारणा ज्यो आसा येणाऱ्या वर्सांनी जातल्यो आनी ताचो फायदो कालांतरान लोकूय म्हणटाले सोलर लायट आसत, इथेनॉल आसत, जेणे करून आमच्या देशा भितर आमी स्वावलंबी जावंक जाय तो सरकारचो प्रयत्न. पूण खंय तरी लोक म्हणटा की तेंच्या गाडयेचे मायलेज देंवल्या, इंजीन पिड्यार जाता. कशें जाता इनिशियली कशें जाता नवीन जेन्ना एखादी गोष्ट येता तेन्ना ताका सादारण लोकांक ते एडजस्ट करपाक थोडो त्रास जाता. जेन्ना हळू ते तेजे यूज टू जें जाता तें जातकच लोकांकूय दिसतलें की सरकार जें करता तें इट इज लोकांच्या बऱ्याक लागून करता हें लोकांकूय दिसता. पण दिसानंतर एक चॉईस असपाक जाय की जेंका जाय तेंका घालपाचें. नाही कशें जाता हितून वेगवेगळे गोष्टी आसा जाणाऱ्या हातूंतल्यान जर दिस द बिगिनींग इनिशियल जशें लोकांचें आसा फायनली लोकांक जाय त्या पद्दतीन सरकार करपाचो सदोदीत प्रयत्न करता आनी त्यामुळे येणाऱ्या दिसांनी तातूंत जर एखादें बरें सगळें जाल्यार डेफिनेटली सरकार ओपन आसतलो त्या हातूंतल्यान आनी त्यामुळे पळोवया दिस द बिगिनींग कितें जालें तें पळय. ओके. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.